आतांच बागा बिचार एक सायट सींग करपाक बोट वयताली, मदींच एक अपघात जाल्लो आसा. कर्नाटकांतले ट्युरिस्टांक घेवन वयताली, मदीं पावतकूर व्हडलें ल्हार येयलें खंय आनी बोट परती जाली आनी हो अपघात जालो तेन्ना जे बिचार जे फिशरमॅन आसले तेंच्यांनी हेल्पा खातीर धांव घेतली आनी तेंच्यांनी ताका रेस्क्यू केल्लें आसा. आनी आमकां मेळटा त्या म्हायती प्रमाणे बोट परती जाली ते मदीं खंय बोटी पोना खंय दोग जाण शिरकली, तांकां काडपाक मातसो तांकां त्रास जालो, पूण सगळ्यांनी जॅकेट घातिल्ले म्हणून ती साल्वार खंय. आनी आमकां अशी म्हायती मेळटा दोग जाणां बरीच इंजर्ड आहा, तांकां सोमतेच लागच्या कांदोळे पीएचसी सेंटरान ट्रिटमेंटा खातीर हाडलें आनी आतां तांकां जीएमसीन व्हेलां अशी आमकां म्हायती मेळटा. बाकीच्यांक कोणाक कांय जाल्लें ना, फक्त दोगूच जाणांक बरी इंजरी जाल्ली आसा अशें आमकां म्हायती मेळटा. आनी तेंच्या हितून धाकटी भुरगीं सुद्दां आसली खंय, ती 2 वर्सांची आसली अशी आमकां म्हायती मेळटा. आनी हो सगळो प्रकार हांगा कलांगूटचो आमदार मायकल लोबो तेंच्या कानार पडलो, तेंच्यांनी सोमतेच ऑन the spot गेले आनी तेंच्यांनी विजीट दिल्ली आसा. आनी कलांगूटचे पीआय तो ऑन the spot आसले. स्टुडंट मिडिया खातीर सौरव शिरोडकर. सपोर्ट कर. पैसेंजर को ले गया था, उसमें बोट पलट गया था उस। हाँ। 12 जन को लगा तो 20 जन को ले गया। और किसी को कुछ लग गया? किसी को कुछ लग गया? नहीं, सब ठीक ठाक, कुछ नहीं हुआ। आप कहाँ से आए थे? आप कहाँ से? लोग कर्नाटक है, मैं झारखंड का हूँ। ओके ओके, और कितने जन थे बोटी में? मैं कोई नहीं है, किसी को कोई कैजुअलिटी नहीं है, सब लोग ठीक ठाक हैं।